केतन भाटीकाराक श्रद्धांजली दिता. डॉक्टर केतन भाटीकार हे नाव आयकले बरोबर आमकां दिसता तो आमच्यात आसा आनी आमच्यात रावन काम केलें. आनी गेली 12 वर्सां ताणें एक वेगळेपण फोंड्यान हाडिल्लें. आनी हें वेगळेपण कितें तर प्रत्येक घरांत तो ह्या त्या कारणान पाविल्लो. खरी म्हणजे म्हजी आनी ताची ओळख ही बाब लघु मामलेदाराच्या माध्यमांतल्यान जाली. 2 भुरगे डॉक्टर केतन भाटीकर आनी गौरव कुलकर्णी हे जेन्ना मगो पक्षाक 2007 नंतर काम करताले तेन्ना तांचें काम आमी जवळून पळयलें. काम करप कशें, कामा बाबतींत इम्पॉर्टन्स कितें आनी वाड्यार आशिल्ले घरांत कोण कोण रावता, कितले मनीस आसा, हो सगळो इतिहास ह्या दोनूय भुरग्यां कडेन आशिल्लो. आनी सर्वसाधारणपणे हाका पाठिंबा बाय गिताली जाता. कारण काम करता आसतना जेन्ना प्रत्येक गांवांत तो कामाक वता, कारण 4 बाय 4 किलोमिटराची कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना आसा आनी जवळ जवळ 15-16 हजार घरां आसतात तेन्ना त्या घरांत खंय खंय कोण आनी कशें रावता हें जेन्ना राजकारणी लोकांक मनशाक कळटा तेन्ना तो काम करता. आनी जेन्ना हें सगळें पळयलें तेन्ना म्हाका चड अभिमान दिसलो तो डॉक्टर केतन भाटीकार. कारण केतन भाटीकारा कडेन हे डिटेल्स स्वता मन बसून ताणें तयार केलें. आनी जेन्ना तो हें डिस्कशन म्हजे कडेन करतालो तेन्ना म्हाकाय ताचे विशीं प्रेरीत जालें की ह्या भुरग्याक खंय तरी मुखार वचपाचो प्रयत्न करतो. आनी तातूंतल्यान आमी एक प्रयत्न केलो आनी आज खरेंच सांगता म्हणजे एका उच्च लेवलाक तो आशिल्लो. तो ताका आमदार लायनात सुद्दां उरलो आसो. ती खंत सदांच उरतली. पूण जें काम ताणें म्हणजे शिस्तीत केलां तें काम करपी कार्यकर्तो तसो तयार जावप केतन भाटीकारा सारको इज व्हेरी डिफिकल्ट. कारण मन बसून आपलें सगळें हें समर्पीत करप जीवन तेन्नाच हें मुखार वचूंक शकता. एम्ब्युलन्स आसली म्हणून जायना. एम्ब्युलन्स कशा प्रकारे यूज करप हें सुद्दां प्रत्येकाच्या हातूंत वेगळे वेगळे तरेन तो करता. पूण केतन भाटीकाराची तर अशें आशिल्ली की एम्ब्युलन्सचा ड्रायव्हर जो ना तो स्वताच्या गाडयेर बसून ड्रायव्हर म्हणून येतालो. आनी हें ताचें मोठेपण आशिल्लें. आज खूब जाण हांगा उलयले की अशें आमकां कितें करपाकूच जाय आनी ते मुखार हाडपाची जबाबदारी आमची आसा. कारण ताचे बाबतींत तरी पूण सांगता 2014-15 म्हजो हात मोडलो. लिगामेंट तुटलें. पुण्याक हांवें ऑपरेशन केलें आनी पुण्याक जेन्ना हांवें ऑपरेशन केलें तेन्ना दोतोरान सांगलें तूं आतां 56 वर्सांचो जाला आनी तुजो हात इतलो पर्यंत येतलो. आनी म्हजे बरोबर म्हजे मित्र आशिल्ले 2 इंजिनियर. तांचोय अशेंच जाल्लें आनी तांकांय हात इतलोच येता आजून इतलोच येता. आनी म्हाका सांगलें की तूं बरो फिजिओथेरपी कडेन वच आनी एक्सरसायज केली. 7 दीस हांव दोतोरा कडेन गेलो. दोतोरान म्हाका एक्सरसायज केली आनी हे एक्सरसायज हांवें मन बसून केलें. आनी हांवें जवळ जवळ 6 म्हयने आनी त्या नंतर जवळ जवळ 2 वर्सां हो एक्सरसायज करीत उरलो. त्या टॉपमोस्ट डॉक्टरान पुणेच्या म्हाका सांगिल्लें तुजो हात इतलो पर्यंत येतलो. तो हात म्हजो असो जालो. इमिजिन करा हांव एका बॉलिंग घालतालो आनी ती बॉलिंग घालपाक परत म्हाका मेळ्ळी डॉक्टर केतन भाटीकारा. आमी एक लक्षात घेवपाक जाय जो राजकारणी आसा तो वेगळ्या तरेचो आसा आनी जो खरो आपूण जें आपलें शिक्षण आसा आनी तें शिक्षणाक घेवन जो मनीस वता आनी ताजे वचून प्रेरीत जावन तो तें काम करता तें खूब मोठें आसा. अशें मार्गदर्शन दोतोर केतन भाटीकारान कितल्याशाच लोकांक दिता. कोविडीच्या वेळार तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें कितें गोश्टी ताजे माध्यमांतल्यान आमचो फक्त सपोर्ट आसा. तो सदांच म्हणटा तुजो फक्त सपोर्ट दी आनी काय जाता बाकीची आमची टीम आसा त्या टिमी बरोबर आपूण काम करता. आनी म्हाका याद जाता जेन्ना बाय गिताली उबें रावन आशिल्लें 3रे फावट ताका वार्ड चेंज केलो. आमी गिताली सगळें तूं उबें राव तूं थंय निवडून येतलें. केतन हांवें म्हाका आनी तूं ताका त्या वार्डाक उबो रावता दवरता आमी धांवता. हांव ताका उबो दवरला कारण गिताली शिकिल्ले मनीस चार्टर्ड अकावंटंट तें आसपाकूच जाय खंय तरी. हांव कितें काम करलो तशें जाल्यार फाल्यांच्यान करलो आपूण काम चालू. आनी म्हाका याद आसा जो वार्ड कोणाचोच न्हय अशें म्हणून बाय गिताली निवडून आयले आनी ताचें श्रेय जशें म्हाका आसा गितालीक आसा तशें मॅक्झिमम श्रेय केतन भाटीकाराक आसा. हें आमी विसरूंक शकना. कार्य करपाची ताजी जी पद्दत आशिल्ली ही पद्दत आमच्या कार्यकर्त्यांनी दिवपाक जाय. हें खरी श्रद्धांजली ताका जर वतले ताजें सगळें काम घेवन आमी मुखार वचपाक. 1-2 तरी ताजे ब्लड बँक आसात आमचे हॉस्पिटल आसात पूण ताजे भायर ज्या तरेन तो घरा घरा पावतालो ज्या तरेन तो प्रत्येक घरांत हांव जसो पणकेन वता
असो प्रत्येक घरात तो पावतालो. तशें काम करपाची जबाबदारी आज आमी घेवपाक जाय आनी आमी ती घेतले त्या बद्दल पावना आनी त्या हातूंतल्यान मुखार वचुया अशें नमूद करता. आनी परत एकदां हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की ताच्या कुटुंबाक तिजो बाप दोतोर ना तांकां हें सगळें दुख्ख सावरपाक दुख्ख आवरपाक शक्ती दिवची आनी तांकां आदारूय दिवचो. परत एकदां दोतोराक श्रद्धांजली म्हणून म्हजे हे दोन शब्द हांव सोंपयतां. आमी